बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. आणि आता कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जून महिन्याची 10 तारीख संध्याकाळ असो 10वो हप्तो दीस सोमार. आता आज वांजेलाचेर आमची मौत आम्ही कंसोवया. समात्यवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 5 वळी 1 ते 12 पर्यंत. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकूंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जण आसा ती कितली बागी, सर्गींचे राज तांचे. रुदान करतात ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली बागी, पृथ्वी जातेले तांचे दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी ताणेतात ती कितली बागी, ती दादोशी जातेली. दया दाखयतात ती कितली बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मोनाची कितली बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली बागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. निती पासो दगदणी भोगतात ती कितली बागी, सर्गींचे राज तांचे. म्हजे पासोत तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी भोगूंक आनी सर्व तरांची गडपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गराजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमचे आदी आसलेल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोव न्ही भणीनो, आमी सद्या काळाच्या 10व्या हप्त्यांत आसा. आदल्या हप्त्यांनी आमी वांजेलांत मार्काचो वांजेल नियाळ केला. आज तावन मुखल्या 12 हप्त्यांनी वांजेलांत आमी मातेवाचो वांजेल नियाळ केलो. आयताराचे न्ही, बगार सदांच्या दिसा मुखल्या 12 हप्त्यांनी आमी मातेवाचो वांजेल नियाळ करतले. आता मातेवाचो वांजेल आमी घेतलो जाल्यार एक विशेष लक्षण आसा. कितें म्हळ्यार थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत जेजू 5 शर्मांव दिता. इंग्लिशांत आमी 5 डिस्कोर्सस म्हणून येत. 5 लांब शर्मांव. आता आईच्या वांजेलांत तसलो एक शर्मांव आसा. कितें जालें? लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शीस ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो. आनी उपरांत कितें शिकयलें ताणें? 8 बागी ताणें दिले. आनी इस्रायलाक पवित्र जाग्याक तुमी गेल्यात जाल्यार थंय माउंट ऑफ द बिएटिट्यूड्स म्हूण आसा. 8 बागी दिल्लो दोंगर म्हूण आसा. आनी हांगसर वेचें बाग म्हाका फावो जाल्ले. आनी आतां हो वांजेल नियाळ करतना तो जागो, थंयसर आसची गरज म्हज्या मोती पडद्यार येता. तुमी इस्रायलाक यात्रेक पयणाक गेल्यात जाल्यार खंडीत जावन तो अनुभव तुमच्या मोतीक तुमी हाडी येता. आता
आईच्या या पहिल्या शर्मावांत आणि उरल्या 4 शर्मावांत आम्ही वट्ट म्हळे 5 शर्माव म्हणू हांगसर जेजू कितें करता की म्हळ्यार नव्या मोइजे बरी ऍक्ट करता वा या शर्मावांनी जेजू जावन आसा एक नवो मोइजे. तर आता या आतांच्या मोइजेक नव्या मोइजेक आणि पोरण्या मोइजेक कसलो तफावत आसा तें पळोवया. आदल्या करारांत ओल्ड कावनेंट म्हणटा आमी आणि हो मोइजे मुखांतर जाल्लो थंयसर कितें आसा की म्हळ्यार विधेयपणाक बेसांव आसा आणि अविधेयपणाक शिराप आसा. प्रत्येक जावन द्वितीनियम पुस्तक बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 20 आणि 8 अध्याय तुम्ही घेऊन वाचा. थंयसर मोइजे स्पष्ट रितीन जर देवाक इस्रायल परजा विधेय जाता जाल्यार कसली बेसांव आसात आणि जर इस्रायल परजा देवाचेर उपराटीत जाल्यार अविधेय जायत जाल्यार कसले शिराप मालदिसांव तांचेर पडता हे तो सांगता. थंयसर आमी वाचलें जाल्यार विधेयपणाक कसले बेसांव आसा. मोइजे म्हणटा मेटेरियल प्रॉस्पेरिटी म्हळ्यार भौतीक ग्रेस्तकाय. तुवें पडलेले सकट भांगार जाता वा बरें जाता. न्यूमरस ऑफस्प्रिंग म्हळ्यार तुजी संतत वाडटली. विक्ट्री ओवर एनिमीज म्हळ्यार तुज्या वैरीचेर तुका जैत मेळटलें. ही सकट बेसांवां कोणाक देवाक विधेय जावन चलतल्याचेर. भौतीक ग्रेस्तकाय, जायती व्हड संतत आणि वैरींचेर जैत, दुस्मनांचेर जैत. जो कोण देवाचे उतर ऐकता त्या प्रमाणे चलता ताका आसची बेसांव. जो कोण देवाक अविधेय जावन चलता, देवाचे उतर पाळिना, देवाचे उपदेश धिक्कार करून चलता ताका कितें आसा. जिवितांत सोलवणी, पिडा, थंयसर बरगल आसा, बंदिवान जातात. मात्र न्ही परकी लोक येवन देशाचेर धाड घालतलो आणि तांच्या हाताखाल गुलाम जावन जे पडटलें आणि कितलो वावर केल्यार त्या वावरांत फळ मेळचो ना. हे कोणाक. जो कोण देवाचे उपदेश स्वीकार करिनासतना ताका विरोध जावन चलता. आता नव्या सोल्ल्यांत जेजू कितें करता. हे पोरणे शिराप कितें आसा पळया तें बेसांव जावन बदलता. प्रत्येक जावन दुबळेकाय, दूख आणि दोगदोणी हे सकट जेजू या नव्या सोल्ल्यांत वा आयच्या पहिल्या शर्मावांत बेसांव जावन बदलता. आणि हांगा या नव्या सोल्ल्यांत कितें जाता की म्हळ्यार ग्रेस्तकाय, यशस्वी आणि कुडीचे सुख मनशाक अपायकारी जावचे चान्स आसा. डेंजरस. थंयसर मोइजेच्या प्रमाणे हे सकट देवाक विधेय जावन चलच्याक मेळचें आसलें. पूण ह्या नव्या करारांत त्योच संगती धाकल्याक खंयच्यो पुरा. संवसारीक ग्रेस्तकाय, यशस्वी, कुडीचें सुख हांगसर मनशाक अपायेचें जावचें साध्यते आसा. ह्यो संगती मनशाक ताचेरच पात्यणी दवरून मुखार वचूंक प्रेरण दितचो न्हू, देवाचेर न्हय. मनीस एका रितीन हांकारान भरची साध्यता आसा.
आणि अन्य कडच्यान पळयलें जाल्यार ह्या संवसारांत आमचें दूख आनी आमी करची बरीं कामां, न्यायनिती खातीर झुजचें, पिडेस्तांची सेवा साकरी करची, गरजेवंतांक पावचें, दयाळाय दाखोवची, हें सकड क्रिस्ता संगी मेळटना आमकां सासणीक बेसावां हाडून दिवची साध्यता आसा. जे कितें पोरण्या तेस्तमेंतांत मोइजेन सांगलेल्यो संगती आसात त्यो हांगा जेजूच्या शिकवणे प्रमाणे आमकां आपायांत घालून व्हरची चान्स आसा. आनी तें कितें आमकां शिराप म्हूण सांगलेलें आसा ते हांगासर जेजू संगी मेळयता आसतना बेसांव जावन बदलचें आसा. पळया, पोरण्या मोइजेक आनी नव्या मोइजेक आनी तांच्या शिकवणेंत आसो तफावत. आतां हांगासर 8 बागी आसात आनी ह्या 8 बागीक नमुनो कोण, एक रोल मॉडेल कोण, एग्जाम्पल कोण? जेजूचो. जे कितें जेजू शिकयता तें आपणाच्या जिवितांत तो पाळटा. इंग्लिशान आमी म्हणटा वॉकिंग द टॉक म्हणून. जायते फावटी आमी उलयता मात्र तें पाळिना, पूण जेजू तशें न्हय. जेजू उलयता तशें पाळटा. हांगासर पळया, पयली बागी दुर्बळी म्हूण जण आसा ती कितले बागी. जेजूनी जाकी दुबळो जावन आसलो, ताका मातें तेंकूंक सयत सुवात नातली. ताणेंच म्हणलें आसा, कोल्यांक माटी आसात, सुकण्याक घोंटेर आसा, पूण मनशा पुताक तकली तेंकूंक सयत जागो ना. जेजून रुदान करूं नागी? खंडीत. तो न्यायनिती खातीर झुजो नागी? ताणेव नागी? खंडीत ताणें. ताणें दया दाखोव नागी? ताणें दया दाखयल्या मात्र न्ही, ताच्या पाटलावदारांक दया दाखोवंक ताणें आपयला. तो नितळ म्हण असो आनी काळज असो जावन आसलो गी? खंडीत. आनी त्याच स्पिरितान नितळ मनान आनी काळजान ताणें बापाचो मोग केल्लो आसा. तो शांतीचो कुंवर न्ही गी, आनी शांतीचो कुंवर जावन न्यायनिती खातीर तो झुजलो. तो निरपराधी आसलो, पूण ताका शिक्षा अनुभव करचे पडले. मात्र न्ही, ताका कुरसायलो सयत. जेजू ह्या नव्या सोल्ल्याचो नमुनो, रोल मॉडेल मात्र न्ही. हो नवो सोल्लो जे कितें जेजून हांगासर दिल्ले शिकवण आसा 8 बागी, ती आमच्या जिवितांत पाळूंक ताणें ताच्या आत्म्याक आदार जावन दिला. त्या देखून आमी ताका कितें म्हणटा? मजतदार, एडवोकेट, कावन्सिलर, हेल्पर म्हूण आपयता. मुखार या. हाच्या पयले वाचपाक आमी गेल्या जाल्यार थंयसर रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप आसा. आनी हें वाचप इस्रायलाच्या राया विशयंत सांगता. तुमकां कळीत आसा की ना म्हाका उडास ना, आमी करिज्माचो काळ सुरू करच्या पयले फेब्रुवारींत तवळो साद्या काळाचो 5वो हप्तो आसलो. आनी थंयसर ह्या रायांच्या पयल्या पुस्तकांतून आमी समजून घेतलां की दाविदाचें राज्य 2 वांटे जाता. दावीद आनी ताचे उपरांत सलमाव, सोलोमन आमी म्हणटा, ते आसतना एकच राज्य आसलें आनी ताका इस्रायल म्हणून नांव आसलें.
पूण उपरांत कितें जाता, 2 वांटे जाता. एक उत्तरेचें राज्य ताका इस्रायल म्हणटात आनी दक्षिणेचें जुदा. आता आज कितें जाता, आईच्या वांजलांत आमी वांजल न्ही, आईच्या पयल्या वाचपांत आमी प्रवादी एलियाक भेटता आनी ताणें खंयसर प्रवाद केल्लो, ताणें उत्तरेच्या इस्रायलान. उडास्तोवरा इस्रायल 2 वांटे जाला, उत्तरेचे इस्रायल आनी दक्षिणाचे जुडा. आनी ह्या प्रवादी एलियान प्रवाद केल्लो उत्तरेच्या इस्रायलान. आनी तो कोण राय आसलो, राय आहाब आसलो. आनी ह्या राय आहाबान कितें केल्लें, ताणें पोरकी स्त्रिय सांगता लग्न केल्लें, प्रतीक जावन जेजेबेल. आनी तिणें इस्रायलाक येता आसतना बाळ देवाचें आराधन हाडलें. आनी हो आहाब बायलेक खुशी करचे खातीर कितें करता, बाळ देवाचें आराधन ताच्या राज्यांत विस्तारचे बरी तो पळयता. आनी आतां प्रवादी एलिया कितें करता, सर्वेस्पोर देवूच नीस देव, बाळ पोरकी देव, तो एक बोंबे म्हणून लोकांक शिकयता. बाळ जावन आसलो वाऱ्या आनी पावसाचो देव, पूण हो देव नीस देव न्ही, बगार यावे इस्रायलाचो देव मात्र नीस देव म्हणून तो शिकयता. आनी त्या देखून ह्या नीस देवाक उलो मारल्या वेळार आकाश बंद जाता. पळया, इस्रायल लोक पातयतलो बाळ देव पावसाचो देव म्हणून, पूण हांगसर एलिया कितें करता, आकाश बंद करयता आनी पावस येनातले बरी करता. कोणाच्या बोळान, ताच्या देवाच्या बोळान. आनी उपरांत कितें जाता, एलियाक कावळो हाडून कितें करता, बाकरी दिता. उपरांत आमी पळयता देवान कितें केलें, इस्रायल परजेक मान्ना दिलें. मान्ना दिलें. पळय हांगसर एलिया तो कसो एक नवो मोइजे म्हणून आमकां दाखयता. पोरणे तेस्त पयल्या वाचपान आमी पळयलें जाल्यार मोइजे बरीच प्रवादी एलिया आसा. आनी वांजलाक आयल्या जाल्यार जेजू श्रेष्ठ नवो मोइजे आमकां थंयसर मेळटा. तर आतां किर्तनाक आमी दिश्ट लायली जाल्यार सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. एलिया देवाचेर पातयेवन जियेलो. जेजू देवाक संपूर्ण विधेय जावन जियेलो. आनी 8 बागी जावन आसा देवाक संपूर्ण जावन जिवच्याक आमकां दिल्लें मार्गदर्शन वा रोड मॅप. तर हे आमच्या जिवितान जिवन आमी बागी जावच्याक, ते बेसांव जोडच्याक जाय असो आदार आतां मागया. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हांव म्हजे दोळे उबान पर्वताक पळयतां, थंय तावन न्हय जाल्यार म्हाका आदार खंयचो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलोंक निसरूंक दिना जावं, तुजो राखणो तो केदींच न्हिदचो ना. ना इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेम ना. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पोर तुका राखता, तुका आपले सावळेंत दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा, देखून दिसाचें तुका वोत लागचें ना, तशेंच रातचें सान्नें तुजेर पडचें ना.
सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका निवारतलो, तुजो प्राण तो राखून व्हरतलो. सर्व तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळतलो, आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस मागता, तशेंच एक नवो हप्तो. आनी आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रादर स्टॅनी लिस्टन पिंटो, फादर प्रसन्न कुमार दोगी कर्मेलीत, झोय ब्रियल पिरेरा उर्वा आतां दुबय तावन, जॅस्मिन आल्कनरोन्ना मणिपाल तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. देवाचे आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदेन फादर फेलिक्स सिल्वा कर्मेलीत, डेमियन त्रिंदादे कुंचेली गोंयांत तावन, लिगरी आनी फ्लोरिन फर्नांडीस बज्जोडी मंगळूर तावन हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणी. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस आनी हप्तो मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.